नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे उपकार। हांव सुमिता कुंकळकाराच्या टी टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळयात आयच्यो हेडलायन्स। आपाचो मुखेली पालेकार चौकशे खातीर ओल्ड गोवा पुलिसां मुखार हाजीर राविले दिसाक सुलेमानाचो नवो व्हिडिओ। पालेकाराचेर गंभीर आरोप। सुलेमानाक 2 दिसां पयलींच अटक, मुख्यमंत्र्याची म्हायती। अमिताक चौकशे खातीर आपयल्या वेळार सुलेमानाचो दुसरो व्हिडिओ व्हायरल जाल्ल्यान जालो बोवाळ। विरोधी पक्षान भाजपा सरकाराक काडलो उजरावन। सुलेमान प्रकरणात सरकारूच आसा फितूर। एसटीपीडीए मार्केटांतल्या बीफ वेवसायिकांनी दुकानां दवरली बंद। मार्केटांत येवन बोवाळ घालपी इराना आचार्य, साईश मालवणकार आनी पवन जाधव ह्या तिगांकूय अटक करपाची केल्या मागणी। भाजपाच्या म्हणयाऱ्यांक दिले आमदार विजय सरदेसायान प्रत्युत्तर। मुख्यमंत्र्याक विचारतलो जाप, सांगता विजय। कुडचडेच्या काकुमोड्डी वाठारांत कार आनी दुचाकीमध्ये जाल्ल्या अपघातांत दुचाकी चालक गंभीर जखमी। उपचारा खातीर समाजीक भलायकी केंद्रात दाखल। केपे पुलिशेचो फुडलो तपास सुरू। सावड्ड्या खनिज ई लिलावाची येरादारीत गुड्डुल्या सावाचो दुबाव। लिलाव जाल्लो माल सोडून दुसरेच मालाची येरादारी। रान खात्याचो कारबारूय दुबावीत। आता पळयात खबरो विस्तारान। मडगांवां एसटीपीडीए मार्केटा लागसार गोरक्षक आनी बीफ वेवसायिकांच्या वादाक लागून पुराय गोंयच्या बीफ वेवसायिकांनी दुकानां बंद दवरल्यात। एसटीपीडीए मार्केटांत येवन बोवाळ घालपी इराना आचार्य, साईश मालवणकर आनी पवन जाधव ह्या तिगांकूय अटक करपाची मागणी बीफ वेवसायिकांनी केल्या। ह्या विशयात मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान लक्ष घालपाची मागणी तांणी केल्या। आयज थोडे जाण पॅरलल गव्हर्नमेंट चलोवपाक सोदतात गोंयांत, आनी तांकां अशें दिसता की गोंयचे गव्हर्नमेंटान तांकां ऑथॉरिटी दिल्ली आहा। एफडीए डिपार्टमेंट बाबा तुमी चलयात, एनिमल हजबंड्री तुमी चलयात, जेन्ना जाता तेन्ना तुमी गाडयो हाडयात, लोकांक ते गाडये बीफ ट्रेडर जे आसात तांकां तुमी बडयात, तांकां मारात, म्हळ्यार गव्हर्नमेंटान तांकां ऑथॉरिटी दिल्ली आहा। म्हळ्यार एफडीए डिपार्टमेंट आनी एनिमल हजबंड्री हे गव्हर्नमेंटाच्या हातान ना अशें दिसपाक लागला सध्या। आयज ते जेवणाचे प्लेटीन जे कितें येता पळय न्ही, ते आतां आमकां तांकां विचारपाक पडटलें, बाबा आमी कितें खावप, हे खावपाचें काय हे खावपाचें ना। जेन्ना गव्हर्नमेंट सांगता बाबा तुमी मीट कॉम्प्लेक्सांतल्यान हाडात आनी आमचे सगळे बीफ ट्रेडर जे आसात ते मीट कॉम्प्लेक्सांतल्यान बीफ सर्टिफिकेट बफेलो मीट घेवन जेन्ना येतात, तुमकां कोणी रायट दिता हांगा येवन मारपाक तांकां, तांच्यो गाडयो हाडोवपाक लागून। आयज गोवा म्हणटा तो हो ब्रँड अख्ख्या संवसारांत। लोक गोंयांत कितें येतात, कित्याक गोंयचो कल्चर जो आसा तो सगळ्यांक आवडटा। आनी आतां फेस्टीव सीजन मेन म्हणटा तो क्रिसमस, न्यू इयर, आनी ह्या टायमार तुमी मुद्दाम येवन तुमी कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करूंक सोदतात। एक्सपोर्ट करतात मरे बीफ, ओनर कोण तेंचे, सुनील, अतुल, मागीर कोण आनी एकलो सगळे ही नॉन मुस्लीम मरे। इंडिया इज द लार्जेस्ट बीफ एक्सपोर्टर ऑफ इंडिया इन द वर्ल्ड। आनी तुमी ते हाडयना आनी बारीक लोक जे धंदे करतात तुमी तांकां बडयतात येवन। कितलीं जाणां जेन्ना मारून तांकां ते हॉस्पिटलान ना मरे अजून, तांचे फोडले तुमी तांकां रॉड बीड घेवन येतात मारपाक लागून। सीएमान अशें करून आयचे तारीख पासून तेणी ते सॉल्व करपाक जाय। जे 3 जाण काल आयिल्ले हांगा तांकां अरेस्ट करपाक जाय, कारण दे आर नॉट द गव्हर्नमेंट ऑथॉरिटी। तांकां गव्हर्नमेंटान ऑथॉरिटी दिवना तुमी डिपार्टमेंट सांबाळात म्हणून। जर गव्हर्नमेंट जर तांकां जर अरेस्ट करनात तेन्ना पासून दुकान बंद उरतली। आनी डॉक्टर प्रमोद सावंतान मागीर गोंयकारांक उतर दिवपाक जाय की फेस्टीव सिजनाक डॉक्टर प्रमोद सावंतान फेस्टीव सिजन कित्याक पिड्यार केलें तें, क्रिसमस जावन दी, न्यू इयर जावन दी, हे आख्खे इंडियन वतले मागीर न्यूज। मनोहर पर्रीकाराचेर हाच्या बाबतींत हांवें उलोवप केलें। उपरांत भाजपा सरकार लेगीत घडयलो, त्या वेळार भाजपाचो म्हणयारो खंय आशिल्लो असो प्रस्न आमदार विजय जी तिमलेले आसा ते मायनेर गेल्ले। ते मायनेर वचोन जेन्ना आमी पळयले जाल्यार गेटीक ताका लॉक केला आनी जे मशीन आसा ते रानान लिपोवन दवरिल्ले आसा। जे ओल्वो मशीन आसा ते रानान लिपोवन दवरला। आनी हेजे पयलीं आयकूं येता की शुक्रार दिसा सांजे जेन्ना पेपरार न्यूज जाली एक्सिडेंट जालो तेन्ना संबंदीत जे वन खातें आसा ते डिपार्टमेंट थंय पावले आनी तेणी हांगा तांकां क्लियरन्स सर्टिफिकेट हांगसरली ना फॉरेस्टाची म्हणून तांकां तेणी बंद करपाक लायले अशें म्हण आयकूं येता। पूण जेन्ना बंद केले जाल्यार ते मशीन फॉरेस्टांनी ते अटॅच करपाची गरज आसलेली
ते मशीन जप्त करपाची गरज जाली. जे मशीन थंय चल्ल्या ती जप्त करपाची गरज जाली. क्लियरन्स नासतना 3 दीस तेंच्यांनी मशीन घातले कशें हो मुद्दो धरून फॉरेस्टान ते जप्त करपाची गरज जाली, पूण ते केली ना. एक मशीन रानांक लिपोवन दवरिल्लें आसा आनी एक जे मशीन आसा तो विलोडर आसले चलतालो तो भायर काडलेलो आसा आनी दुसरें JCB मशीन तेंच्यांनीच भायर काडलेलें आसा. पूण हे एक रानां लिपोवन दवरपाक कारण कितें तें समजना. पूण गेटीक जेन्ना आमी पळयलें जाल्यार गेटीक दोनी लॉक केल्ली आसली आनी गेट घातलेली आसलेली. पूण माल व्हेला तो तिमलो मायनी वयल्यान डायरेक्टली मायनिंगाचो माल भरून येल्लो आसा आनी जे ऑक्शन केल्लो माल तो थंयच आसा. पूण हो इल्लिगल माल जो व्हरता तो कोणाच्या आशिर्वादान व्हरता हें तरी कांयच खबर ना. राजकीय आशिर्वाद आसले शिवाय हो माल थंयचो आलोवंक शकना. पूण हेजी आयज सबंद गांवभर चर्चा जाली जेन्ना ट्रान्सपोर्ट चालू जालो म्हणून लोक खूश आसलेले. पूण ट्रान्सपोर्ट चालू जालो हो इल्लिगली चालू जालो आनी जी मशिनां फॉरेस्टान बंद केली थंय मायनीर वचून फॉरेस्टान बंद केल्ली आसा म्हणून हो ट्रान्सपोर्ट बंद आसा अशी लोकां मदीं चर्चा जालो आसा. लोकां मदीं हेवूय चर्चा जालो आसा की माल एक कडलो आनी व्हरता दुसरोच कडलो. तेन्ना दखल घेवपाची मायनींग डिपार्टमेंटान हेची दखल घेवपाची गरज आसा. जावं गोंयचो मुख्यमंत्री आसा तेणी हेची दखल घेवपाची गरज आसा की हो जे चलता तो कारभार कसो आनी कितें आसा. आनी फॉरेस्टान जे मशिनां जी ती एटॅच करपाची गरज आसलेली ती केली ना. ती कित्याक लागून केली ना ती कांयच म्हायती मेळना. पूण विचारल्यार जाल्यार सांगता आमी तेंचे कडेन क्लियरन्स मागला. पूण क्लियरन्स नासतना तोच मायनीचेर जर ऑक्शन जालां जाल्यार सगळे डॉक्युमेंट्स क्लियर आसतना जाल्यार ऑक्शन जावपाची शक्यताय ना. पूण हे जाला एक कडेन आनी माल भरता पलते कडेन अशेंच जाता काय कितें. तेन्ना हेची जाता तशी चवकशी सरकारान करची आनी हेजेर कितें आहा तें सूक्ष्मक्ष लावचो. गोमंतक TV खातीर सुक्तळच्यान एकनाथ खेडेकर. देवळा सयत आमची घरादारां मायनिंग लिजांतल्यान भायर काडली ना जाल्यार खर आंदोलन करतले. तशेंच वेळ आयलीच जाल्यार फुडले वेंचणुकेचेर बहिष्कार घालतले अशी शिटकावणी अडवालपालच्या लोकांनी दिल्या. आयतारा लोकांनी धडक दीत अडवालपाल पंचायतीक मागणेचें निवेदन दिलें. फोमेंतो रिसोर्सीस कंपनीची अडवलपाल गावात लोकवस्ती लागीं आशिल्ली मिना खण सुरू जाल्ली आसा. मात लोकांची मागणी आसून लेगीत देवळा सयत घरादारां अजून मेरेन मायनिंग लिजांतल्यान भायर काडूंक ना. देखून नाराज आशिल्ले कोळम वाड्यावयले लोक आयतारा रस्त्याचेर देंवले. लोकांनी वाड्यावयल्यान पंचायती मेरेन मूक मोर्चा काडलो. पंचायती कडेन आशिल्ल्या पंच वांगड्यांकय लोकांनी निवेदनपत्र सादर केलें. अडवलपाल मायन जी आसा फोमेंतोची चालू जाल्ली आसा ऑलरेडी आनी आमचो जो इश्यू आहा लिजाचो जे देवळां आमची लिजान लागलेली आसा घरां आमची लिजान लागलेली आसा तेजो कोणीच आजून कांय करूंक ना. तेच्या खातीर आमी आयज तांकां लेटर व्हरून परत एकदां पंचायतीक दिल्ले आसा की आमचो प्रॉब्लम जो कितें आहा तो तुमी सॉल्व करा म्हणून. आमी इतले दीस म्हणटले कोण तर कित्याक तुमी वगीर रावले. जर विधानसभेन प्रमोद सावंतान आमच्या आमदाराक जे शब्द दिल्लो लोकांची घरां आनी देवळां ते लिजाक लागची ना ती आमी भायर काडटले. तेच्या खातीर आमी आयज पर मायन चालू जाली तर आमी बंद करून तेजी मायन वचूंक ना. फक्त आमचो विशय आसलो आमची घरां जी आसा ती लिजा भायर तुमी काडची आनी देवूळ जें आमच्या इतल्या वर्साचें देवूळ आसा सगळ्यांचे आदस्तना जर अयोध्या राम मंदिर जाता जाल्यार कृष्ण मंदिर कितें आसचें न्हू. देवूळ जर भायर काडिना आनी घरां जर भायर काडना आमी आतांची आमची चेडवां बिडवां ह्या गांवांत जी आहात ती भायर तांकां रायट आसा. तेजी पुरी फॅमिली आहा आनी तेंच्या पुऱ्या फॅमिलीन आनी जी गांवांत वाळपय सांखळी पुऱ्या ओवर ऑल गोवा आहा तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केला. तेंच्या पंचायतीन आमकां सपोर्ट केल्या. आमी उपोशणाक बसतले 3 वरां ते तेंच्या गांवांत वचून बसपाचो आमी केला. तेंच्या पुऱ्या गोंयचो आमकां सपोर्ट आसा ते करतले. आमच्या पंचायती कडेन वचून आमी बसतले. बिचोले तालुक्याच्या सगळ्या पंचायतीचो आणि जर फुडले इलेक्शन जातले तेन्ना जर जालें ना जाल्यार फुडले इलेक्शन जातले तेन्ना पयले डिक्लेअर करतले आमचो बहिष्कार इलेक्शनाक आसतलो म्हणून. अडवलपाल विलेज पंचायतीन आमचे वॉर्ड मेंबर जमलेले आसात आणि मेंबरूय पंचायतीचे जमलेले आसा. रिगार्डींग आमचे ते लीज दिला गव्हर्मेंटान जे कोलम वाड्या मुरलीधर टेम्पल आसा ते लिजान येयल्ले आसा आनी घरां येयल्ली आसा. ते खातीर तेंच्यांनी आमचे कडेन पंचायती कडेन एक लेटर दिला कितें हे घरां लिजान आसा ती काडपाची आनी आमकां थंयसरले सुटावे करून दिवची आनी मागीर मायनींग जे कितें आसा एक्टिविटीज ती चालू करची. हे खातीर तेंच्यांनी आमचे कडेन विथ लोकां सकट सायनी सकट लेटर दिल्ले आसा ते आमी फुडें मायनींग फॉरवर्ड करतले डिपार्टमेंटाक तशें मायनींगूय फॉरवर्ड करतले. गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. ताळगाव शेतांनी पंप हाऊसात मशीनची कत्तल करतना शेनवारा मध्यान राती ताळगावच्या थळाव्यांनी 6 जाणांक रंगे हात धरले.
हे विशीं थळाव्यांनी पुलिशेक कळीत केल्या उपरांत पुलिशेन त्या 6 जाणांकूय ताब्यात घेतले. कत्तल केल्ल्या म्हशीचे मांस सध्या पशुवैजकी खात्या कडेन फुडल्या तपासणे खातीर धाडून दिल्यात. ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास सुरू आसा. काल राती उसरा ताळगांव हांगासर जे लोकल्स आहा तांच्यांनी ताळगांव शेतांनी एका पंप हावजान चलपी मशीनची कत्तल चलताली ती पर्दाफाश केल्लो आसा. जवळपास रातचे 2 ते 2:30 सुमारास थंयसरले ताळगांवचे लोकल्स आसा तांच्यांनी नदर दवरून ताळगांवच्या शेतान एक पंप हावज आसा थंय बेकायदेशीर मशीनची कत्तल चलताली. थंय वचोन तांकां रंगे हात धरले. अशी माहिती मेळटा की हेतून 6 जाण सामील आसले. ह्या 6 जाणांक ताब्यात घेतलेले आसा पुलिसांनी आणि तेंचेर सेक्शन 325 अंडर BNS आणि 11 अंडर प्रिव्हेन्शन ऑफ क्रुएलिटी टू एनिमल ह्या 2 सेक्शनां तेंचेर लायलेली आसा. आणि जे कत्तल केल्लेले असले मांस ते जे आसा ते एनिमल हजबंड्री कडेन फुडें पोस्टमार्टमाक धाडलेले आसा अशी माहिती मेळटा. आणि हे 6 जाण आसा ह्या 6 जाणांक ताब्यात घेवन तांकां फाल्यां JMFC कोर्टान दाखल करतले. पुलीस आनी तेची फुडली कारवाई जी आसा ती थंय जातली. ही सगळ्यात म्हत्वाची अपडेट आतां असली. अश्यो अपडेटी पळोवपा खातीर पळयत रावत गोमंतक TV. फाटले 2 दीस जाले गोंयांत राजकीय चर्चांक उत आयला. मंत्रिमंडळ फेररचणुकेची चर्चा आतां नेतृत्व बदला मेरेन पावल्या. मुख्यमंत्री पदा खातीरच्या नांवाची चर्चा सुरू जाल्या. नेमकें चल्लां कितें पळोवया हो स्पेशल रिपोर्ट. राज्य मंत्रिमंडळात फेरबदल जातलो हाचेर सुरू जाल्ली चर्चा आता नेतृत्व बदला मेरेन पावल्या. प्रमोद सावंताचे ह्या सरकाराचो अर्द म्हळ्यार 2.5 वर्सांचो कार्यकाळ पुराय जाला. मजगती प्रमोद सावंत सरकार कॅश फॉर जॉब प्रकरण, सुलेमान सिद्दीकी फरार प्रकरण, पोलीस राजकारणी गुन्यांवकार नेक्सस प्रकरणांनी सगळ्या थरांतल्यान टिकेचे धनी जाला. हे फाटभुंयेर भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी गोंयांत मोठे बदल करपाक शकतात अशे संकेत आता मेळपाक लागल्यात. 2 दिसां पयलीं मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताची 3 आमदारां सयत घेतिल्ली चार्टर्ड फ्लायट टेक ऑफ सध्या गोंयांत गाजता. विरोधकांनी हाचेर टिका केल्याच, मात सुत्रांकडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण भाजपाच्या वरिष्ठ फुडाऱ्यांनी खंय हे चार्टर्ड टेक ऑफाची बरीच दखल घेतल्या. मुख्यमंत्र्याच्या चार्टर्ड टेक ऑफा पयलीं 2 दीस सरकारांतलो नंबर 2 मंत्री विश्वजीत राणे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि BL संतोषाक मेळून आयलो. विश्वजिताची ही भेट म्हत्वाची म्हूण राजकीय विश्लेशक उलयतात. मजगती पेडणेचो भाजप आमदार प्रवीण आल्लेकाराक भाजपाच्या वरिष्ठ फुडाऱ्यांनी दिल्ली आफोन व्हेला. प्रवीणाक दिल्ली आफोन व्हरपा फाटल्यान आतां वेगळी चर्चा सुरू जाल्या. ती म्हळ्यार प्रवीणाक खंय पेडणेची सुवात राजेन आल्लेकारा खातीर रिती करपा विशीं कल्पना दिवपाक आफोन व्हेला. आता ह्या सगळ्या फाटभुंयेर मंत्रिमंडळ फेररचणुकेची चर्चा फाटीं पडून नेतृत्व बदलाचे चर्चांक उत आयला. नेतृत्व बदल केलो जाल्यार फुडलो मुख्यमंत्री कोण हो प्रस्न. हाचेर सद्याक तरी 3 प्रबळ नांवां सामकार येतात. पयले नाव सभापती रमेश तवडकराचे, दुसरे नाव बिहारचो राज्यपाल राजेन आल्लेकाराचे आणि तिसरे नाव रेसीत पयलींच्यान आसा ते म्हळ्यार विश्वजीत राणेचे. रमेश तवडकर आनी राजेन आल्लेकाराचे बाबतीत सगळ्यांत व्हड सपोर्टिंग फॅक्टर आसा तो म्हळ्यार संघाचो. तवडकर आनी आल्लेकार हे दोगूय जाण संघाचे मनीस. पेडणेचो आमदार प्रवीण आल्लेकाराक देऊन थंय राजेन आल्लेकाराक वेचून हाडून मुख्यमंत्री करपाचो भाजपाचो प्लान अशी आता चर्चा सुरू जाल्या. विश्वजीत राणेक संघाची फाटभूंय ना. वेल्यान तो काँग्रेसींतल्यान भाजपात आयिल्लो फुडारी. मात विश्वजीत दिल्लीतले कांय वरिष्ठ फुडाऱ्यां वांगडा आपले नेटवर्किंग करून मुख्यमंत्री जावपाचो हरेक प्रयत्न करतना दिश्टी पडटा. एकंदर पळयत जाल्यार गोंयांत भाजपा भितर गटातटाचे काँग्रेसी कल्चर स्पश्ट दिसपाक लागला. प्रमोद सावंत आनी विश्वजिता मदलो पारंपारीक अंतर्गत सुप्त कलह, मंत्रिमंडळ फेररचणुके वेल्यान थेट नेतृत्व बदलाचेर शिफ्ट जाल्ल्यो चर्चा आणि एकंदर वेगवेगळ्या प्रकरणांक लागून लोकां मदीं सरकाराचो तयार जाल्लो दृश्टिकोन ह्या सगळ्या फाटभुंयेर भाजप मोठो निर्णय घेता काय ताचेर सगळ्यांच्यो नजरो आसात. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. पर्ये 70 सुरू आशिल्ल्या साखळेश्वर देवस्थानाच्या वादाक लागून गांवकार समाजान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताची भेट घेतली. जिल्लो अधिकाऱ्याच्या वतीन कायदेशीर कारवाय जातली अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. अशी माहिती पर्येच्या गांवकार समाजान दिली. पळयात पुराय बातमी. म्हानपणाच्या वादाक लागून निर्माण जाल्लो पर्ये 70च्या साखळेश्वर देवस्थानाचो वाद थांबपाचें नांव घेना. साखळेश्वर देवस्थानाचो वर्धापन दीस सगळ्या 12 समाजा लोकांनी एकठांय येवन करपाचो आदेश उपजिल्हाधिकाऱ्यान दिल्लो. मात माजीक गटान फांतोळेर विधी केल्ल्यान गांवकर महाजन गटान खंय हरकत घेतिल्ली आनी तांचेर गुन्यांव दाखल करचो आनी तांकां अटक करची म्हूण 18-19 अशे 2 दीस गांवकर समाजाचे लोक उपजिल्हाधिकारी कार्यालयात राविल्ले.
तरीकूय 18 तारखेर काडिल्ल्या आदेशाची कॉपी 20 तारखेक उत्सव जाले उपरांत सांजची मेळिल्ल्यान गांवकर समाजाचे लोक जळावल्यात. देखून गांवकर समाजान आयतारा ह्या विशयी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांची भेट घेतली. जिल्लोधिकारी कायदेशीर कारवाई करतलो अशें मुख्यमंत्र्यान गांवकरांक गवाय दिली. तर आमची आयज ही गांवकार कम्युनिटी पर्याची आयज सीएमाक मेळपाक येयल्ली. देवस्थानच्या विशयान कितें आमचे इनजस्टीस जाला हें सांगपाक येयल्लें ताका. तर देवस्थानचा विषय म्हटलं जाल्यार आमच्या भुमिका टेम्पलाचो एक राखणदार आसा महेश्वर देव. सो तेजो वाडदीस आसलो 20 तारखेक. त्या संदर्भात आमी 11 तारखेक डेप्युटी कलेक्टराक मामलेदाराक लेटर केल्लें की तो वर्धापन दिन जो आसा तो सुरळीत पार पडचो असो. सो त्या विथ दॅट रेफरन्स डेप्युटी कलेक्टरान आमकां ऑर्डर हें केल्लें लेटर काडलेलें 16 तारखेक हियरींग दवरता म्हणून. आनी हियरिंगाक सगळ्या 12 कम्युनिटींक आपयल्ले थंय. आनी तेंचें म्हणणें आयकून घेवन तेणी अशें आमकां सांगलें की 12 फॅमिलीन मेळोन तें फंक्शन करचें अशी आपूण ऑर्डर इश्यू करता. आनी 18 तारखेक तशी ऑर्डर इश्यू केली बी. पूण ती ऑर्डर कशी आसली जशें तें सांगलां तशें आसली की 12 फॅमिली मेळोन इक्वली करचें म्हणून. पूण आमची एक पर्याय देवस्थानाची म्हाजी फॅमिली आहा ती सकाळी 5:30 थंय वयता आनी सगळी विधी करून मोकळी जाता आनी ते बी पोलिसांचे हजेरीन. सो हे मागीर आमी दुसरे दीस त्याच दिसा दनपारां ताका विचारपाक गेले डेप्युटी कलेक्टराक की तुवें सांगली ती ऑर्डर थंय इम्प्लिमेंट सारकी जावना तेजो वायलेशन जालां. आनी विथ प्रूफ आमी तेंची नांवां ताका दिली कोणी वायलेट केले ती आनी तेंचेर FIR जावचें अशी मागणी केली. आनी दुसरी गजाल आमी आमचे फुडें 2 दीस 21 आनी 22 सप्तक आनी गवळो सप्तक आहले. सो आतां ही ऑर्डर जर फॉलो जावना वायलेट जाल्यार ते 2 दीस बी ते अशेंच जातले अकॉर्डिंग टू ट्रेडिशन जावचें ना आनी आमचेर अन्याय जातलो. त्या खातीर ते 2 गोश्टी होल्डार धरच्यो अशें आमी सांगलें. आनी पार्टीची हियरींग आपय म्हणून सांगलें. आनी फातोडी जेन्ना ते कार्य करताले पळय तेन्ना पियान आमकां कितें सांगलें तो डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसाक आमी 5 जाण आसले ते खूब जाण आसले म्हणून. हांवें तांकां प्रश्न केलो तुमी 5 जाण आसले आनी ते खूब जाण आसले तुमी तुमच्या एका फोनार पोलीस आपोवं शकनासले का म्हणून. तो वोग्गी रावलो तेणी आमकां कांय रिस्पॉन्स दिवना. हेज्या वरसून कळटा न्हू तांकां खंय तरी कितें तरी हें आसा म्हणून प्रेशरायज आसा म्हणून. आमकां दुसऱ्याचो हक्क नाका फक्त आमचें जें कितें आसा न्हू तेंच आमकां दिवपाचें. पयलीं चला जी परंपरा जाणट्यांनी आमच्याची परंपरा चालू केल्ली आसा न्हू तेजेरच सगळें जावपाचें. अशें आमी म्हणना की आमकांच जाय हक्क तेंकां नाका तशें आमी केन्नाच दुसऱ्याचें वायट चिंतची ना. आनी देवान आमकां ही बुद्ध वायट चिंतपाची दिवपूच जायना हेज्या फुडें. काल ते व्हिडिओ रिलीज करून दाखयता कितें की आमकां 12 फॅमिली जायी पण कशी तेंच्या फाटसून उबी रावली ते आपूण फुडें म्हणून समजता ते म्हाजी. बाकी सगळी तुम्ही फाटसून रावा आमीच करतले आमीच हे सगळे करतले अशें ते समजता. पण तशें काय जावं शकना. आमकां सगळी सारकी जाय. ब्युरो रिपोर्ट सहित गोमंतक टीव्ही. गोंयच्या हिंदूच्या जात्रा काल्यांनी मुस्लिमांक दुकानां घालपाक बंदीचे प्रकार वाडपाक लागल्यात. फातर्फा आनी 70 उपरांत आतां पेडण्या हसापुरा गांवच्या देवळाच्या जात्रेत मुस्लिमांक दुकानां घालपाक बंदीचो देवस्थान समितीचो निर्णय. फातर्पे आनी 70 उपरांत आतां पेडण्या हसापुरा गांवचे जात्रेन मुस्लिमांक स्टॉलां घालपाक बंदी. मुस्लिमांक स्टॉलां घालपाक बंदी घालपा विशींचे बॅनरूय देवस्थानाच्या आवारांत मोठ्या प्रमाणात लायल्या. ह्या वर्षी एक नवीन असं उपक्रम जे संपूर्ण गोव्या देशातच एक नवीन अशी हिंदू धर्माबद्दल जागृती चालू आसा आणि तेचो सहभाग म्हणून आमचे ग्रामस्थ देवस्थान कमिटी यांच्यानी त्या उपक्रमात सहभागी जावन आम्ही ह्या वर्सा हे आमच्या जत्रोत्सवात जो एक आमकां हिंदू धर्माक वादक असो उपक्रम राबवलो जाता मुस्लिम लोकां कडून याबद्दल आम्ही जागृती केली. आणि या जत्रोत्सवात मुसलमान जे जिहादी अशा प्रकारचे कार्यक्रम हे करतात आमच्या विरुद्ध तांकां मागीर दुकानां रावपाक बंदी केल्ली आसा. ते प्रमाणे फातर्पेच्या देवस्थानान निर्णय घेतलो. तो निर्णयाक आमी बरोबर घेवन त्याच्या नुसार आमी हो कार्यक्रम निर्णय घेतलो आसा. आणि आमच्या ह्या कार्यक्रमाक जी फेरी भरली तेतून त्या लोकांक आमी दुकानांक बंदी केल्ली आसा. फातर्पेच्या श्री शांतादुर्गा फातर्पेकारीण देवस्थानाचे जात्रेकूय मुस्लिमांक दुकानां घालपाक बंदी घातल्या. फातर्पेकारणीची जात्रा 31 डिसेंबर ते 4 जानेवारी अशी 4 दीस आसतली. ते भायर 70 देवस्थान समित्यांनी मुस्लिमांक जात्रेक काल्यांनी दुकानां घालपाक दिवपाची ना असो थाराव घेतला. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. म्हादय अभयारण्यातल्या जळावणे घसकशाचेर बेकायदेशीरपणान प्रवेश करपी 17 जाणांचेर रान खात्यान कारवाय केल्या. परवानगी घेनासतना अभयारण्यात प्रवेश करपी ह्या 17 जाणांचेर रानजीव संरक्षण कायदो 1972च्या कलम 27 अंतर्गत गुन्यांव नोंद केल्यात. 20 डिसेंबराक 2 गटांतल्या 17 जाणांनी म्हादय अभयारण्यातल्या जळावणे घसकशाचेर बेकायदेशीरपणान प्रवेश केल्लो. हो घसकसो सामको धोकादायक ताका लागून सर्वसामान्य लोकांक खातीर तो बंद केला.
प्रतीक बंदिवडेकर आणि अमित लोहार हांच्या फुडारपणाखाला पयलो गट म्हादय अभयारण्यांतल्या जळावणे घसघशाचेर आयिल्लो, जाल्यार विजयकुमार वांको आणि शिवराज बुडिहळ हांच्या नेतृत्वाखाला दुसरो गट आयिल्लो. दोनूय गटांत 17 जाण आशिल्ले. तातूंतल्या एकल्यानूय अभयारण्यांत प्रवेश करपा खातीर परवानगी घेवंक नाशिल्ली. व्हिडिओ शूटिंग करपा खातीर हाडिल्ले ड्रोनूय रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी जप्त केल्यात. म्हादय अभयारण्याच्या रान अधिकाऱ्याच्या नेतृत्वाखाला 2 पथकांनी ही कारवाई केली. म्हादय वन्यजीव अभयारण्य क्षेत्रात येवपी जाळवणी या धबधब्याचेर बेकायदेशीर प्रवेश केल्या प्रकरणात 17 जाणांचेर कारवाई केलेली आसा. ह्या वेळार सविस्तर म्हायती अशी की ठाणे पंचायत क्षेत्रात येवपी सुर्ला या गावाच्या शेजाराक आसलेले जाळवणी या धबधब्याचेर सरकारान प्रवेश बंदी केलेलो आसा. ह्यो जो धबधबो आसा ह्यो उंच आसा आणि हांगासर लोकांच्या जिवाक धोको आसा. ताका लागून हांगासर सर्वसामान्य लोकांक हांगासर प्रवेश बंदी केलेलो आसा. आणि अशें आसतना सुद्दां चोरून हांगासर कांय जाणांचो गट हांगा आयलो. एकूण 2 गट आसलेले आणि तेतूर 17 जाणांचे सहभाग आसलेलो. हेंच्यांनी खंयचीच परवानगी घेवन नासले, तशेंच बेकायदेशीर हांगासर प्रवेश केलो. आणि अशें आसतना सुद्दां तेंच्यांनी ड्रोनच्या सहाय्याने व्हिडिओग्राफी आणि फोटोग्राफी सुद्दां केल्लेले आसले. आणि ताका लागून जेन्ना हेची खबर आसा ही वन अधिकाऱ्यांक कळ्ळी तेन्ना तेंच्यांनी तातडीन थंय येवन जे 17 लोक आसा हेंचेर कारवाई केलेली आसा. जो पयलो जर गट आसा ह्यो तेतून प्रतीक बांदिवाडकर आणि अमित लोहार हे रावपी बेळगांव हांगातले आसा. तशेंच विजयकुमार वाक्का ह्यो रायचूर आणि शिवराज बुंदियाळ ह्यो नुगोडे ह्या हांगातले आसा. तेंच्या कडेन आसलेलें साहित्य हे सुद्दां वन अधिकाऱ्यांनी ताब्यात घेतलेलें आसा. तशेंच वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 ह्या कलम 27 अंतर्गत 17 जाणांचेर बेकायदेशीर प्रवेश केल्या प्रकरणात तशेंच बेकायदेशीर फोटोग्राफी केल्या प्रकरणात तेंच्या कडेन तेंचेर कारवाई करत गुन्हा नोंद केलेलो आसा. हे वेळार वन्यजीव अभयारण्य क्षेत्रात येवपी रावंड फॉरेस्टर शाबलो कोपाटेकर तशेंच विदेश गावस हेंच्यांनी बरे कामगिरी करत 17 जाणांचेर कारवाई केलेली आसा. आणि हेर जे वन अधिकारी आसा हेंच्यांनी सुद्दां सहकार्य केल्लें आसा. ह्या वेळार जेन्ना अधिकाऱ्यान सांगलें की आमी हांगासर जे म्हादय वायल्ड लायफ आसा तेतूर जे चोरून हांगासर प्रवेश करतात तेंचेर आमची नजर आसता आणि ह्या फुडें सुद्दां अशे बेकायदेशीर प्रवेश करतात तेंचेर कारवाई केली वयतली. वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.